Shivamoga, Karnataka. The lineup is as follows: Alphonse, jersey number 10; Munir, jersey number 3; Arokia, jersey number 11; Arokia TF, jersey number 12; Jones, jersey number 6; Ganga, jersey number 4; Raju, jersey number 5; Anis, jersey number 13; Saba, jersey number 7; Manja, jersey number 2; Madhu, jersey number 9; Mahesha, jersey number 8; Ravi, jersey number 14; Harry, jersey number 1; Murali, jersey number 15; Mac John, jersey number 16; and Oswald, number 17. Grandmaster South Goa. The lineup: Vinci Anton, jersey number 19; Duse, jersey number 9; Panchuk, jersey number 14; Anthony, jersey number 10; Albert, number 16; Carmon, jersey number 17; Prakash, jersey number 1; Fonseca, jersey number 12; Mahesh, jersey number 30; Rubio, jersey number 25; Eddie, jersey number 5; आणि फुलां दिवन विल्सन कड्डोचो हाका Thank you. Man of the match. In our work, in our play. Keep us pure and true in everything we say and do. Yeah, thank you, Patricia.
आयच्या दिसाचो चीफ गेस्ट आमचो केपेंचो एमएलए बाब एल्टन डिकोस्टा, आमची गेस्ट ऑफ ऑनर बाय मेलिसा आलेमांव, तसेच गेस्ट ऑफ ऑनर फादर जेम्स टोरेस आमचो कोपेलांव, तसेच फादर जॉन डिक्रूज आमचो पाद्रीगार जो गेस्ट ऑफ ऑनर आसलो पयली गेमीक तो हांगासर येवन गेलो एक्झिबिशन मॅचाक. तसेच आमचे गांवचे सरपंच बाय सोनिया, चांदरचो सरपंच बाब स्टिफन, आमचे गिरदोलचे पंच, जीएफएचो वायस प्रेसिडेंट, आमचो सोशल वर्कर बाब सुदेश बिशे, बाब विल्सन, जीएफएचे म्हजे मेंबर, चांदोर सिमेंट एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट बाब संदीप आनी चांदोर क्लबाचो प्रेसिडेंट बाब बाजील, डॉन बॉस्कोचे फादर. हांगा आयज फायनल शॉटाची गेम खेळटात ते दोनूय पंगड. हाजीर आसलेलो सगलो लोक फुटबॉल मोगी, आमचो जीएफएचो प्रेसिडेंटूय आयज हांगा येवचो आसलो पूण कांय कारणांक लागून येवपाक ना. आनीक म्हजी गिरदोली क्लबाची एक्झिक्युटीव कमिटी आयज खूब उमेद भोगता तुमकां सगल्यांक. तर परत एकदा आस बाळगिता, आमी जायत्या जाणां फुडें येयले ऑलरेडी आनी जायत्या जाणां फुडें येवपाचे आसा. तर तुम्ही सगळे आमकां मदत करतले म्हूण आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे फायनली परत एकदा तुमकां मायमोगाचो योगदान देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाब एडविन आमचो प्रेसिडेंट ऑफ क्लब आनी करपाक खूब आवडटा. आतां मागता आमच्या आयच्या दिसाचो मुखेल सोयरो एमएलए ऑफ केपे कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब एल्टन डिकोस्टा आनी 2 उतरां सांगपाक. साहेबींनी नमन करून सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आजच्या ह्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसा आमचो गिरदोली क्लबाचो प्रेसिडेंट बाब पेटवेन, लीडर ऑफ ऑपोजिशनाची पोती बाय मेलिसा आलेमांव, गांवचे पाद्री बाब जेम्स, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, जीएफईचे प्रेसिडेंट आमचो पांगो, बाकीचे सगळे मानेस, बाकीचे पंच मेंबर्स, केळगोडी आणि मोगाळ भावांचो आनी भयणांचो. सांगपाचें म्हळ्यार हे आज युरीचे उलोवपाचे आसले आनी युरीचे चीफ गेस्ट आशिल्लो, पण कांय कारणांक लागून बाब युरी पावना, बाय मेलिसा हांगा आसा. आनी हो दुसरो टायम, हो दुसरो वेळ हांवें फुटबॉल टोर्नामेंटाक हिंगा हाजीर आसा. आनीक पेटविनान सांगला त्या प्रमाणे हे फुटबॉल आमच्या गोंयकारांच्या रक्तान आसा. जेन्ना इंटरविलेज हो टोर्नामेंट जाता तेन्ना खेळगड्यांक आपली कला दाखोवपाक एक संदी मेळटा आनी असले जे क्लब आसा ते भुरग्यांक खेळगड्यांक मुखार हाडपाक एक संदी दिता. सो गिरदोली क्लबाकूय हांगा मनासून देव बरें करूं म्हणटा. त्या फुटबॉलाक ल्हानसून तुमी त्या खेळगड्यांक मुखार हाडटात त्या पासून मोळबा म्हणिंदो युरी आज ना, तरी पुसान हांव जाणा युरी तुमचो जो आमदार आसा गोडचे पासून ते मतदार संघा पासून कितलो वावुरता. आनी आतां म्हायती मेळ्ळा त्या प्रमाणे बाब युरी म्हाका दिसता एक फुटसॉल टोर्नामेंटाचो एक बरो मोठो एक टेंडर पास करून हाडला.
आयचे जिखणार जावन आसात वेर्ना स्पोर्ट्स क्लब हांकां आमची पोरबी वेर्ना स्पोर्ट्स क्लबाक आनी डॉन बॉस्को ओरेटरी हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता दोनी टिमीन हांगा लायन अप करूं.